लगभग एक 2 महिने फाटी आम्ही आमचो न्यूज केल्लो आणि न्यूज करतना पळय तुमी फातरी बी कांय घातलो नासल्यो आनी सगळे पडंग पडनासले. पण जेन्ना न्यूज केलो आनी इन गोवाचेर हायलायट जालो तेन्ना हे पळय एक काम ताबडतोब केल्लें आसा आतां हें काम जालां. हें तर बरें पयलीं जाल्लें न्ही जाल्यार हांगा कितल्या जाणांचो जीव वाचता आसलो. हांगा कितलेशे लोक पडून मेल्ले आसा, गाडी पडून मेल्ल्या, अशें चलतना आड्डोन सायडीक गेल्ले मेल्ल्या. आज अशें जाता कितें सरकाराचे जे नेमलेले इंजिनियर आसा ते हळूच्यान पासार जाता, खास करून हायवेचे. तांणी हें लक्षांत घेवपाक जाय. खंयचे कडेन धोक्यादायक आसा, खंयचे कडेन डेंजर आसा तें पळोवपाक जाय तेणी आनी मागीर ताजेर तांणी ताबडतोब एक्शन घेवपाक जाय. जेन्ना इन गोवा न्यूज हायलायट करता तेन्नाच कितें एक्शन जाता जाल्यार हांव तुमचे कडेन विनंती करतां, कोणाचो जीव घेवपा सारको जर हें आसा, डेंजर आसा जाल्यार थंय तुमी ताबडतोब एक्शन घेवचें आनी जाता तितले बेगीन सारकें करचें. काणकोण टू मडगांव हो महामार्ग. ह्या महामार्गाचेर कितें जाल्लें, हांगा कर्मलघाट म्हणटा ती अरुंद रोड आशिल्लो आनी प्रत्येक फावटी गाडयो ज्यो आसात त्यो लेफ्टान किंवा रायटान शेतान पडटाल्यो आनी गाडीवाल्याक लॉस जाताले आनी शेतकऱ्यांक मोठे लॉस जाताले. त्या नंतर आमी हो न्यूज इन गोवाचेर खूब फावटी हायलायट करून दाखयलो की कर्मलघाट सकयल जी आसा तो हायवे डेंजर आसा म्हूण. त्या नंतर दोनी वच्चांनी रिटर्निंग वॉल बांदली आनी रस्तो रुंद केलो. पूण हांगा कितें जालें, हांगा पुर्तुगेज टायमा वयली उदकाची वाट आशिल्ली. ती उदकाची वाट अशी जी रुंद केली ना आनी ताका लागून रस्त्याक तेकून डांबराच्या भायर 1 इंच सुद्दां जागो नाशिल्लो आनी हांगा 2 फावटी 2 गाडी पडल्यो. आनी इन गोवाचेर आमी ते हायलायट करून दाखयतरी कन्सर्न ऑथॉरिटीक जाग आयली आनी तांणी जें इनकम्प्लीट काम आशिल्लें तें कंप्लीट केलें. खरें म्हणटा जाल्यार खंयच इनकम्प्लीट काम करपाक जायना, कारण थोडे कडेन आमच्या गोंयांत कितें आसा, रुंद रस्तो आनी वेवस्थीत उरता आनी एके कडेन असो डीप आसता की त्या डिपान पडलो की तूं मेलोच. पूण जेन्ना ड्रायव्हिंग करता तेन्ना तें कळना. ताका लागून आमी इन गोवाचेर 2-3 फावटी हायलायट केली तरी कन्सर्न ऑथॉरिटी खंय तरी जाग आयली आनी ताणें पळय हांगा हें रुंद केल्यान लोकांक तांकां थँक्यू म्हणलां, त्या बरोबर इन गोवाकूय म्हणलां. त्याच बरोबर लोक मागतात की न्यूजाचेर येवचे पयलीं PWच्या अधिकाऱ्यांनी येवचें आनी ज्या ज्या जाग्यार डेंजरस आसा त्या त्या जाग्यार रोड रुंद आनी अकस्मात बारीक आसा ताजी स्टडी करची. जे डेंजर झोन आसात ते क्लियर करचे म्हूण लोकांनी म्हणलां तांणी हांगा लक्ष घालचें म्हूण. आनी त्याच बरोबर इन गोवाकूय थँक्यू म्हणलां, कारण इन गोवा लागून आजकाल भरपूर कामां जाता म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.